नमस्कार गोंयकारांक, म्हजें नांव जॅक, प्रेसिडेंट ऑफ गोंयचे फुडले पिळगे खातीर. आयज आमी DGP मेळोवंक आयिल्ले रिगार्डींग जो अंजुना ग्रामसभांत डॉक्टर इनासीचेर एटॅक जाला त्या इन्सिडंटाचेर कांय एक्शन जावंक ना पूण आमी DGPक तें एक्सप्लेन करूंक आयिल्ले. आतां आमचे बाबतींत आवर पॉयंट ऑफ व्यू इज नॉट अबाउट अंजुना ओनली. We are talking about all over Goa because of breakdown of law and order. This is what our problem is. आमकां जोरी तोरी हे हेजेर कांय एक्शन जालें ना जाल्यार होच इन्सिडेंट दुसऱ्या गांवांनी रिपीट जातलो आनी हे दुसऱ्या गांवांक आमच्या गोंयची जी लॉ एंड ऑर्डर सिस्टम आसा ती ब्रेकडावन जावची न्हय, हाका लागून आमी स्टेप्स घेता. आतां काल पेडणे 2 ग्रूप जाले. आमी कशें पळयता की आमच्या गोंयकारांकूच एका मदें फूट घालून गोंयकारांक झगड्यांत घालून तिसरो येवन लाभ घेवपाक सोदता. हें आमी गोंयकारांनी समजून घेवपाक जाय. आमची गोंयकारांचें जें एकवटाचें फॅब्रीक आसा तें डिस्ट्रॉय ना जावचें म्हूण आमी गोंयकार जे पयले रावताले एकवटान तेच भाशेन रावचे. आनी जोरी तर पोलीस आपलें काम करिना जाल्यार हें आनी हाता भायर पावतलें तें ना जावचे खातीर आमी आतां DGPक रिस्पॉन्सिबल दवरला. पूण DGPन आमकां बरे भाशेन सांगलां की आय विल टेक एक्शन. ताणें मागीर दुसरो कोण एक लेडी आहा शर्मा, तेगे पोजिशन कितें DIGP ते कडेन उलयला. शी सेड आय विल मेक शुअर दॅट एक्शन वील बी टेकन एंड इट वील नॉट बी रिपिटेड इन एनी अदर विलेजीस. अशें तेणें आमकां आश्वासन दिलां. आनी दीस इज वॉट वी वॉन्ट. आमकां आख्खें गोंय तेतून लॉ एंड ऑर्डर आसची आनी सगळे गोंयकार बरे भाशेन रावचे. अश्यो झगड्यो जावचे न्हय, बरे भाशेन विचार करचे वॉट इज गूड वॉट इज नॉट गूड. आमचे फुडले पिळगेचें चिंतचें. शॉर्ट टर्म गेनाक लागून आमी क्वॉलिटी ऑफ लायफ सॅक्रिफायस करचें न्हय, हो आमचो मुद्दो घेवन आयज आमी पुलिसां फुड्यान येयला. आनी तांणी आमकां सांगलां दे वील टेक एक्शन आनी सो दॅट इट वील नॉट रिपीट इन अदर विलेजीस. दॅट इज द मेन ऑब्जेक्टीव ऑफ आवर विजीट टुडे. आतां आमचो बाब जुजे मारिया दोन सिनियर एक्टिविस्ट दोन उतरां उलयता. जुजे मारिया मेरान मडगांवचो. बट आमी कितें आयिल्ले DGPक मेळपाक कित्याक ग्रामसभा घडलो तें आमी खंय पडोवंक ना. आदी तुमी इन फ्रंट ऑफ द एंटायर ग्राम सभा, इन फ्रंट ऑफ द एंटायर पंचायत तुमी एक दोतराक तुमी असॉल्ट करताय. आनी दीस मॅन आफ्टर असॉल्टिंग तो प्रत्येक पाटी अबाउट 3-4 times he entered the venue of panchayat. He should have been detained and prevented from coming again into this thing. Of course the Sarpanch also should have taken action, prevented him from coming. But neither the Sarpanch nor the police takes any action. That's why we came to meet that. Because, you know, असले incident जालेरी जायत रावल जालेरी पुलिसेको चड काम पडटलें. कित्याक people will start protesting and then the police will have to take action again and again. So these things have to be nipped in the bud. So this is all that we have to say. That's why we had a good meeting both with the DGP as well as the DIG range. You know, they were very receptive to our grievances and we expect them to take some action. Any questions you all have? So DGP मेळ्ळे आनी दुसरें आहा तें Deputy Inspector General of Police वर्षा शर्मा. ताणें आमकां बरे भाशेन ट्रीट केलें आनी ताणें सांगलां आय वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दीस केस. आनी वी आर हॅप्पी द वे शी ऑल्सो डील विथ अस and we hope the justice will prevail. तो इन्सिडेंट जावन आतां खूब दीस जाले न्हू. See, incident अरेस्ट गेलो. Our main aim is this should not repeat in other villages. गोंया सुशेगाद उरचें. This is what our main purpose. कित्याक तें तर कांय एक्शन जालें ना तर दुसऱ्या गांवांनी झगडी जातल्यो कांय जायना म्हूण. And people should have the freedom to speak in a panchayat. तेका अरेस्ट केन्ना करतलो म्हण तुमकां सांगलां. तेमी सांगलां आमी कायद्या प्रमाणे सगळें करतले. जर लेट जालें तेंय तेमी एक्सेप्ट केलां. बट they'll say we'll take action on this and they'll take this as per the rule. They'll take the action. आणि आमी एक पळयता की police is acting not to protect law and order but they are acting at behest of MLAs. See, Michael Lobo said that this is my man. आमच्या लागीं हेंय आहा तांकां दिल तें सो मायकल लोबन तुमी आतां म्हणटा सांगलां तो तेजो मनीस म्हणून तो तशें जाल्यार अशें तुमी आतां हें करता म्हणजे मायकल लोबोच्या कोणा पॉलिटिशनाच्या फोर्साचेर तो येयलो ताका मारपाक. आमी MLA आमीच सांगना तेच फोर्सान हें केलें म्हूण. Okay, but police is not acting because they know that the MLA is
is supporting. सी सर डीप आमी चिंतले जाल्यार न्हू आमी MLAचो येदो तेजो गुन्यांव करप म्हळ्यार आय डोंट थिंक इट इज रायट. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक आमी निवडून हाडले तांकां. सो दॅट मिन्स वी ब्रॉट अ रॉंग पर्सन टू बी आवर लीडर. So we need to take the responsibility instead of blaming the MLA. Yes, but he was elected from one party, he went to another. Yeah. तुम्ही आता ब्लेम कोणाक आता म्हाका एक करता? सांग, गोंयकारांक we are not thinking the way we are supposed to think. आमी पयशांचे हेजे आशे नेणारपणा लागून खरें म्हळ्यार we need to understand बाबा what is good for our children. आमगे जाणटेल्यान इतलें गोंय आमकां सामान दवरलां, आमी डिस्ट्रॉय केलां. वाय? बिकॉज ऑफ आवर इग्नोरन्स. सो आमी जागे जावपाची गरज आसा. आमी रायट मनशाक कोण कितें करता ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा. MLA गुन्यांव करप म्हळ्यार तो आमचो गुन्यांव, आमी निवडून हाडल्या तांकां. सो आतां हितून मारला तोवूय गोंयकार आनी कोणाक मार पडला तोवूय गोंयकार. हे कोण अशी तांकां देर आर सेईंग दॅट रेड एंड अँड ब्लॅक एंड हू शूक द कॅन. तेमी गुन्यांव केलो ना. सी नाव आतां दीस इज द एज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. इन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वी नो good people, if good people are given bad information, they make bad decision. This is what is happening. गुन्यांव कोणाचो आमच्या नेणारपणाचो. वी डोंट नो वॉट वी आर डुईंग. समवन एल्स इज टेकिंग एडवांटेज ऑफ आवर इग्नोरन्स. सो आमी चिंतपाची गरज आसा. बाबा आमी कितें कोताय तें रायट नॉट रायट, आमी कोताय तें आज शॉर्ट टर्माक आमच्या भुरग्यांक बऱ्या पडटलें ना पडटलें. दीस इज द वे वी नीड टू स्टार्ट थिंकिंग. तुमकां दिसता की तो सपोर्टर BJPचो MLAचो सपोर्टर आशिल्ले आनी डिले जालो ताका अरेस्ट करपाक आनी एक्शन घेवपाक? दिस इज ओबियस एक्चुअली, बट आमी तेच गुन्यांव करना. तेणें बी नेणारपणा केलां. सपोज ही स्टार्ट थिंकिंग सी आमगेले रिलीजन आमगे कल्चर इज नॉट लायक दीस टू डू दीस थिंग. वी नीड टू स्टे टुगेदर. तेणे पासून केलें तें द वे आय सी इट इज बिकॉज ऑफ इग्नोरन्स ओनली.